बांदास गडेकर हांव हांगासलो रहिवासी हांगा रावता आनी हो आमचो रस्तो रोड ताका 15-20 वर्सां जालीं आतां करता म्हणटा कॉन्सुलर विचारली कॉन्सुलर सांगता रोडाचे पास जाला रोड तेज्या पयलीं सिजनाक करता म्हणटा आतां पावस पडटा आतां पावसान खंय जातलो रोड आनी रोड करून पावसान खंय जातले पावसान रोड करीत जाल्यार सगळे पयशे वेस्ट जातले हेज्या पयलीं ऑलरेडी जाल्ले आहा तें पुलीस स्टेशना कडेन दामोर घातले तें व्हांवन गेल्लें आहा परत बोडगेश्वरा कडेन थंय घातलेलें आहा तेजे तही दयना जाल्ली आहा परत आतां ह्या रोडाचेर पळय आतां हे गेले आतां येता आसतना पळय लोकांक कितके त्रास जाता आमकां ह्यावटेन वचपाचें पडटा आनी परत ह्यावटेन येवपाचें पडटा आख्या रस्त्याक हुणक्या पडल्या आनी हो कॉन्सुलर सांगता करता करता म्हणून आतां कितके वर्सां 20-15 वर्सां जावन गेली आतां रोड करता तेका फाटल्या दिसांनी दिताले तो म्हणाला आतां रोड पास जाला तेज्या पावस पडटा पयलीं हे कितें करपाचें आतां कोणी आमच्या एमएलएन तेजेर कितें सोल्युशन काडून हो आमकां रोड करून दिवपाचो आमचे खूब लोकांची घरां हेवटेन येवपाक वचपाक प्लस गाडयो वयता हेवटेन येवंक वचूंक खूब त्रास जाता. म्हाजें नांव सुरेश वासुदेव नाईक. म्हाजे बजाय म्हाका इतले पावसाचे त्रास जाता उदीक कसलें येता उदीक आडायले सो रावना ना तें उदीक इतलें जामा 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 करून न्हंयचें उदक कशें येता तशें येता म्हटलं आनी म्हाजो चेडो आहा तो हँडिकेप चेडो आहा तो म्हाजे म्हाका सगळो प्रॉब्लम आहा शिऱ्याचो प्रॉब्लम आहा प्रेशराचो प्रॉब्लम आहा हेच्या थायरॉयडाच्या सगळे तरी आमी देवा गुलो मारता बोडगेश्वर बाबाक आनी आमी ते करून घेता राखणदार म्हण आमी बोडगेश्वर बाबा तूं पाव म्हणटा आमी आनी तूं सगळे आमकां सांबाळ म्हणटा आमी बोडगेश्वर बाबा सगळे राखणदारा गणपती आहा तो आहा साखळेश्वर आहा सगळे देव आहा तांकां आमी उलो मारता तेंच्या जिवार चलता आनी पांय घालूंक मेळना एकदां गाडयेन हांव पडलोच आहा एका 7-8 वर्सां जालीं आनी पांय म्हाजो फ्रॅक्चरसो आहा तो तरी आमी तेच्या हेजेवर काडटा आमी देवाच्या जिवार आनी कितें करतलो मागीर करूंकूच जाय न्हू. कितली वर्सां जाली आतां रस्तो पेड्ड्याला तुमचो? आतां कितली वर्सां जाली ताका? आतां जाली कितली वर्सां जाली रे? 3-4 वर्सां. होय हेचोय घ्या होय 3-4 वर्सां जाली सध्या. 2-4 जाली कोण करता कोण करता म्हणल्यार कोण करना ना काय ना म्हटलं करूया हय. श्याम सुंदर देसाय हो आतां रस्तो आहा न्हू आतां सांगून आमी थकले परत सांगपाक आमकां जायना तेका एकदां दोनदां सांगले हांवें हो रस्तो रूंद कर चलोंक गाडी जायना कावन्सिलराक कावन्सिलराक सांगलेले तो आयकना आमी कितें करता सांगून चल परत सांगपाक आमकां बरें दिसना ते पयलीं फर्स्ट टायम निवडून येयलो तेन्ना तेणे सांगलेले सगळो रस्तो रूंद करता इतलो रूंद करता म्हणून सांगलेले 4 व्हिलर ये सारके अजून दोन फावटी जो निवडून येयलो अजून काय जाग करिना तेन्ना सांगलें येयलो हांगा मातशें मापलें करया म्हणून 4 म्हयन्या पयलीं करता म्हणून पावस पडचे पयलीं आनी जागना बरोबर कोणी कितें सांगतलो 1-2 कोणी सांगता न्हू. कितली वर्सां जाली? कितली वर्सां जाली? हे आतां रस्तो डॅमेज आतां 4-5 वर्सां जाली येयली. कॉन्सुलर 2 फावटी निवडून येयलो तो करता म्हणटा तो आनी ह्या वाटेन काय 1 म्हयन्याचो 1-2 फावटी ह्या वाटेन वयर सराना तो पळोवपाक फक्त इलेक्शन आसता तेन्ना वयर सरप आनी तेच्या बरोबर वयर सरप ना अशें जायना न्हू तें. कॉन्सुलराची जबाबदारी आसता न्हू कितें करपाची म्हणून ताका आमी निवडून दिला न्हू तेची जबाबदारी हे लोकांचो कितें प्रॉब्लम आहा तेची जबाबदारी तेची आसतली आमची ना न्हू. आमी ताका सांगले 10 फावटी हांवें ते 10 फावटी तरी सांगले ताका तुमी मातशें ते हेच्या करपेच्या घरा वयर मातशें हे 2 व्हिलर्स वताना पावसाक सगळीं झाडां हे जाता मागीर जायना न्हू तें कितें करतलो आमी. हांव 1-2 सांगले 10 फावटी तरी हांवें सांगले तो काय आयकना कळ्ळें न्हू. 10 फावटी हांवें सांगले ताका पळय तरी पळय करया एकदांच करया तेजें मातशें टॉयलेट बांदून दिता मागीर रूम करा म्हाका तेचें पण शिरगांवकार अजून जावंक ना तेजें ते टॉयलेट बांदले तरी झाडां तेजे कितें 1-2 फातर वयतले ते हेका करपाक कितें 2 फातर वयले मागीर तो रस्तो रूम जातलो आसलो न्हू तेजी झाडां बांदले ती माती सगळी सकयल देंवता पावसान सगळे लोटान सगळे त्या वाटेन वयता. आग्नेय डिमेलो आमकां खूब त्रास जाता गाडी हाडूंक मेळना काय आनी सगळे उदकाचो लोड खूब सावरो नाकोत आनी सारकें घरान जर उदीक पावता आमच्या आनी एकदम त्रास जाता एकदम. आनी आतां जाणटेपण कितें करता आतां जाणटेपण आमचे म्हाका हांव बरो नासलो मनीस पॅरलायज कितें जालेली एटॅक येयलो म्हाका स्ट्रोक कितें जालो
तरी आम्हाला तिथं चलोंक जायना आणि आमचे सगळे हालात चडोंक देवंक सगळे रस्तो सगळो बुराक हें पडल्या पांयां घालूंक जायना चलोंक मागीर. तुम्ही पळयतात GNH. हसता पोस मरे टायर झाल्या मरे मुझे भाषे हड्डे झाले इथे. टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. अरे वा. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव.